Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Citizens worry as land rates soar in the state, especially along the coast. Non-Goan parties buy land at twice the rate to put up mega projects, say South Goa residents. And now for the news in detail. Goa, once celebrated for its tranquil villages, pristine beaches and fresh air, is now a hotspot for home seekers and construction giants from across the country. The state is seeing a surge in large-scale projects, many backed by non-Goan investors, leading to a looming housing crisis. As North Goa has become increasingly unaffordable, similar patterns are emerging in the south. Our reporter Ramesh Naik Raut brings us the details. आज सगळी लोकांक खबर आसा की गोंय हे उसले पावण्यार पावले कडेन आसा आनी जगाच्या नक्षाचेर गोंय ल्हान आसो पूण गोंयचें नांव हे फेमस जाले कडेन आसा आनी हेजे खातीर म्हणला आवो जावो गोंय तुमारा हे म्हणून आनी हे आवो जावो गोंय तुमारा हेजो फायदो जो आसा हे फायदो दिल्लीवाल्यान घेतले कडेन आसा आनी हे दिल्लीवाले बरे बरे व्हडले व्हडले जे प्रोजेक्ट आसात ते गोंया येवन करतात गोंयकार तांकां जमनी विकतात डब्बर रेटीन घेतात म्हणून गोंयकार जे आसात हे तांकां जमनी विको लागले कडेन आसा आतां प्रश्न निर्माण एक जाले कडेन आसा की नॉर्थ तर तेणी काबार केले सावथाचो कोस्टल बेल्ट जो आसा वो कंप्लीट काबार केले कडेन आसा एक सुद्दां जागो आसना की गांवच्या लोकांचो आसतलो म्हणून आनी त्याच बरोबर आज आमी ह्याच इशुआचेर आज आमी विचारून घेवया जे स्थानीक लोक आसात तेंचे कडेन की जर अशें करून जर भायले जे दिल्लीवाले येवन जर आमगेले जागो घेतलो जर फुडली पिळगेक आमगे जागो उरतलो काय कितें ह्या बद्दल आमी ह्या लोकां कडेन विचारून घेवया आनी ते लोक कितें सांगता ते पळोवया. भारताचो कायदोच एक असो आसा की कोणी येवन खंयच्यानी जमीन घेवपा जाता प्रश्न बरोबर आसा प्रश्न ना म्हणना तुका किंवा प्रश्न ताणें हें काम करप हें चुकीचें बी म्हणना तुका पूण परिस्थिती आज गोंयची अशी आसा की गोंय म्हणटे ताका कोण मालकच जणू काय उरलो ना काय कितें अशें दिसता कोणूय येता पयशे मेळटात पयशे भरपूर दितात ताका पयशाक हिशोबच ना इतले प्रकार तिथे हे बिल्डर्स वाले येतात महाराष्ट्रांतल्यान येतात देशभरांतल्यान सगळ्यांतल्यान येतात कर्नाटकांतल्यान कितें म्हणटा येतात गोंया येतात आनी अफाट पयशे खर्च करतात आनी पयशाक लागून पळय आमी गोंयकार बी आसात न्ही ते खंय तरी चुकीचें काम करतात अशें म्हाका दिसता जे पळय कोण जमीन पळय हे तांकां विकतात तांणी खरोच विचार करूंक जाय आशिल्लो की बाबा आमी जर अशें करून आज म्हाका खूब पयशे मेळटात म्हणून जर आमी तरी जमीन विकूंक लागले जाल्यार आमची भुरगीं सारकी घेवतली. प्रिवियस गव्हर्मेंटाक गेलो गुन्यांव आहा जेन्ना आमगे लिबरेशन जालें तेन्ना आमकां मागलोलें नेहरू सांगलें तुमकां कितें जाय तें मागाय म्हूण हांगा तरी स्पेशल इस्टेट दीत मेळ्ळी स्पेशल इस्टेट दिल्या भायर लोकांनी हे प्रॉपर्टी घेवपा जायना आसली 450 वर्सां जेन्ना पुर्तुगीज रूल केलो तेन्ना नेहरू सांगलें तुका कितें जाय तें मागाय म्हणून तेणी स्पेशल दोनी गव्हर्मेंट काँग्रेस थिंगाय आसलो सेंट्रलाक हिंगाय आसलो हे फकत आपल्याक हे बोर्ड्स भरपा पावले हे कोण गेले ना काय दिल्लीवाले येताय आनी लाखांनी पयशे घेवन ते कोस्टल बेल्ट आखो काबार केलो हालीं आमगे जेनरेशन आहा तें हांव कितें म्हणटा आमगे जेनरेशन आहा आनी गोंयकारांक इतू लाखांची प्रॉपर्टी लाखांक प्रॉपर्टी घेवपा जातली आमगे आज आमी मायग्रांट झोपड्या जाता ती भाशेन झोपड्या एक दीस रावों पडले आज तुमी येता व्हडले बिल्डींग काडाय व्हडले प्रोजेक्ट कोताय व्हडले प्रोजेक्ट कंप्लिटली बंद करपा जाय कित्याक आमगेले कल्चर आमगेले पिढी जातले व्हडले बोंगले आहाय ते बंद करपा जाय हें करताय आनी भायले लोक येता आनी कोट्यांनी ते बोंगले कोताय आनी विकताय कोण विकताय भायले दिल्लीवाले तो आमगे गोंयकार हिंगा कितें गोंयकार कितें करतले आतां तुमी दाखले प्रॉपर्टी घे बोंगले काडे आनी कितें काडे व्हडले हे आहा ते प्रोजेक्ट कंप्लीट हे बंद करपा जाय आनी आमगे गव्हर्मेंटाक मागोत हांव बघा आमगे सीएम बाब आमगे सावंत तुमी असेंब्ली रेजोल्युशन घेवचें भायले लोकां प्रॉपर्टी लोकांनी घेच न्हू आनी जेन्ना आमगेले प्रॉपर्टी सेफ जातली आनी आमगे जेनरेशनाक ही प्रॉपर्टी आमकां जाय तशें मेळून जाल्यार मेळपा ना जाल्यार हेजें आमकां काम जातलें हें आमकां जालो नाका. जमनी लागून एक हे पडलो आहा दास्ती पडली आहा लोकांक ते गोंयकार आहा ताका फुडाराक जगपाक आमच्या गोंयांत जागा आसतलो काय ना काय म्हणून देवान आमकां बरें ब्लेस करून जागा आहा गोंयांत पूण जालें कितें आमचे गोंयचेर भायले लोकांनी स्टेटीचेर दोड आहा कित्याक बोड आहा कित्याक आमची एक सुंदर सुद्दां एक प्लेस
आणि बरी प्लेस गोंयकारां वेदर बरें सगळे गोंयचे लोक बरे सगळे लोक गोंय येवपाक Peaceful. लोक सगळे भायर सावन गोंय येवपाक सोदता पूण जागो जो पळय आहा तो प्रायवेट लोकांचे जागो आहा ते कितें करता सुबेज पयशे मेळटा तेंका दिता पूण सुबेज पयशे थिंगा काबार जायना ते जो मनीस सुबेज पयशे दिन घेता तो सुबेज पयशांक तो इंगतलो जावं ते व्हडले बिलां काडटा ते आतां ते बिलांची नांवां कसो काय आंधेलो आहे व्हडले व्हडले फ्लॅटां ते आमची गोंयकारांक घेवपाक जावपा न्हय ती आनी पळय गोंयकारांक खंय रावपाचें रस्त्यार रावपाचें सो गोंयच्या सरकारान हेजेर चिंतपा जाय आनी आमचे हेसां कन्क्लूड जाले असेंब्ली सगळे आमचे एमएलएन थोडे हाडां धोदरे मुखार गव्हर्मेंटान सो हो एक कायद करपा जायो कायद करपा जाय गोंयकारांक सांबाळपाक सरकारान कायद करून ह्यो जमन्यो भायले लोक येता तेजेर कठीण जावपा जाय बंद जावपा जाय आनी गोंयकारांक फायदो जाता तशें करून गव्हर्मेंटान करपा जाय रमेश नायक राऊत, सुभाशिश गोवेकर and Sanika Nagvekar for Goa 365. Farmers in Khandepar are voicing their outrage over the ongoing Keria-Khandepar highway construction, which they say is wreaking havoc on their agricultural lands. The construction work has led to significant soil infiltration into fields across Kurdi-Khandepar, rendering them uncultivable. Local farmers are now demanding immediate action to address the issue, calling for the removal of the encroaching soil to restore their fields. आमी जे आसात ते आतां केरिया कोपरवाड्या आनी हांगा जे नॅशनल हायवेचे काम चलतालें आनी काम चलता आसतना सगळी माती खणून तेणी सकयल दवरली ती पावसांक सगळी शेताक आयिल्ली आसा आनी हें शेत कंप्लिटली सारकें काबार जाल्लें आसा लोकांचो डिमांड आसा की हें शेत शेतांतली माती जी आहा ती बेगीनची बेगीन काडून दिवची आनी तांकां रोवपाक दिवचें म्हणून जर ते जर काडपाक गेले जाल्यार ते शेतूय रोवपाक जावचें ना आनी ते भातूय पिकोवपाक शकपा ना कित्याक जी माती काडपाकूच तांकां 2-3 म्हयने लागतले फक्त माती काडपा खातीरूच ताका लागून लोकांक शेतकाराचो डिमांड आसा की आमी आमची शेतां सांगा आनी शेतां पिकोवपा खातीर जी माती जी आहा पडली आहा ती बेगीची बेगीन काडून दिवची आनी तांकां शेत रोवपाक दिवचें हे फाटल्यान आमकां शेत दिसता ती शेताची कशी नासाडी जाल्या ती तुमकां पळोवपाक मेवता आतां ती नासाडी जावपाक कारण कितें कारण नॅशनल हायवे आतां नॅशनल हायवे रोड एक्सटेंशन करतना हे जे शेत आहा ते शेता वाटेच्यान तो रोड एक्सटेंड करतना एक रिटेंशन वॉल बांदलेली आनी रिटेंशन वॉल बांदतना जी एक्सेस माती हांगासर आहली ती माती तेणी काडूंकूच ना पावस तेगोत आयलो PWDक सांगलें इंजिनियरांक काडटा म्हणून एश्युरन्स दिताले फक्त पूण काडपाचे कांयच प्रयत्न केल्लो ना तेणी एकूच फावटीन कितें येयलें माती इल्लीशी आहा मशीन लायलां आनी हिंगासर एक पोत्तून ती वॉलाक तेकून दवरलेली आहा पावस येयल्ले कारणान ती माती सगळी परतून शेतान गेल्ली शेताची जी लँड फर्टिलिटी आहा ती काबार जाल्या तुमी म्हणटा मागीर गोंयकार शेत रोयना शेतां पाडी घायल्या तर सरकारूच शेतां पाडी घालता जाल्यार शेतकार शेतां कशें रोयतले जे दिसा पयलीं आमी झऱ्याक पायप घालपाक लायल्ले ते पायपा खातीर ती तेंच्यांनी माती काडलेली ती सायडी घातलेली ती माती हे पावसाचे पयलीं तेंच्यांनी काडली ना आनी पावसान नंतर पावस पडलो आमी ऑथॉरिटी सगळ्या कडेन उलयले सगळें सांगलें इंजिनियराक सांगलेलें आमी कित्याक ती माती बेगीची बेगीन काडात नाजाल्यार ती पावसान सगळें शेतान येतली आनी शेतान येयले जाल्यार ते शेतान कंप्लीट म्हणजे तो पांय घालपाचो आसचें ना आमी सांगले उपरांत आमकां कोणी तरी सांगलें कित्याक ते काडपाचें आसा म्हणून तरी आसतना ती काडलीच ना आनी हे पावसार ते सगळे शेतान सगळी माती गेल्ली आसा सगळे शेतरी पडलेले आसा ह्या वर्सा आमकां ते शेत रोवपाक मेळचें ना हांव ऑथॉरिटी कडेन मागता ती बेगीचे बेगीन ती कितें माती पडलेली आहा ती भर पडलेली आसा ती सगळी काडपाची आनी आमकां शेत अंदू हे फावटीच रोवपाक आमकां ते तयार करून दिवचें. Krishna Naik and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather. Cyclonic circulations over South Bangladesh and adjoining Gangetic West Bengal as well as the Southeast Arabian Sea and adjoining Kerala coast are set to bring back stormy weather to Goa. Rains will gradually intensify over the weekend.
While the IMD has not issued any warnings for Friday and Saturday, they have raised a yellow warning for Sunday and Monday. These may be revised as the system develops, so citizens are advised to keep an umbrella close at hand when stepping out. Dense storm clouds moved in overnight on Wednesday, leading to gloomier weather on Thursday. This will persist through Friday as well, with the storm clouds expected to bring light showers. Gusty winds will accompany the rains, adding to the stormy conditions. Temperatures are expected to remain stable, with Friday's maximum and minimum forecast at 30 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. Light rain forecast on Friday. IMD issues yellow alert on Sunday and Monday. Rain expected to intensify after the weekend. Maximum and minimum temperatures on Friday, 30 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. No warning issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa 365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.